येवकार आणि नमस्कार आमचे नीज गोंयकारांक. हांव गितेश गांवकर, सावड्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी RGP प्रेसिडेंट. आयज जे आमचे ओपोजिशन आसा तेंच्यांनी टोटल 21 बिलां असेंब्लीन घातलेली डिस्कशना लागून. तितूंतलें एकूय बील डिस्कस जावना. तशेंच जो आमचो RGPचो आमदार चांदांत्रेचो आमदार विरेश बोरकार हेणी टोटल 6 बिलां असेंब्लीन घातली डिस्कशना लागून. तितूंतलें एकूय बील डिस्कशनाक घेवना. आयज हें BJP गव्हर्मेंट सामकें भिल्लेलें आसा. कित्याक की ही जर बिलां असेंब्लीन घेतली डिस्कस जाली जाल्यार फाल्यां तांकां जें कितें मेळपाचें आसा नाजाल्यार आमच्यो जमनी आमचें गोंय हें विकपाक मेळपाना. आमचे जो RGP MLA विरेश बोरकार तेणी 6 बिलां घातलेलीं. तितूंतलें फर्स्ट जें बील आशिल्लें तें म्हणजे एग्रीकल्चर जी आमची लँड आसा, जावं आमची जी भाटां आमची शेतां ती प्रोटेक्ट जावपा लागून. कित्याक आयज जे भायले जे बिल्डर लॉबी येता ते आयज आमची जी शेतां ना ती भाटां तांकां काय लागना, ते अफाट पयसो दिवन ती भाटां नाजाल्यार शेतां विकती घेता आनी आमचे शेतां भाटांचें डिस्ट्रक्शन करता. जो सेकंड जो पॉयंट आशिल्लो तो पंचायत राज अमेंडमेंट एक्ट. आयज पंचायतीन खुबशे मेगा प्रोजेक्ट येता, पूण ते कसले प्रोजेक्ट येता ते खबर आसना. आज पंचायतींक खबर आसना, पंचांकूय खबर आसना. ते म्हणटा सेंट्रलासान प्रोजेक्ट येयला आमकां खबर ना म्हणटा. सो ते पंचायतीन डिस्कस जावपा जाय आनी लोकांक कळपा जाय खंयचे ते प्रोजेक्ट येता ते. सो जो थर्ड जो पॉयंट आसा तो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. हो एक असो हें एक अशें बील आसा जें 39A ते फाटल्या दिसा खूब तेजेर डिस्कशन जाल्लें, हेजेर प्रोटेस्ट जाल्लो, एजिटेशन जाल्लें. जेन्ना 39A बिला लागून जो आमचो सांदांत्रेचो आमदार 6 दीस हंगर स्ट्रायक आशिल्लो तेन्ना तेका जो आमचो स्पीकर सर आसा गणेश गांवकर, तसोच आमचो सावड्डेचो आमदार आसा तो गणेश गांवकर, तेणी तेका थंय येवन एश्युरन्स दिल्लें की तुका हें जें 39A बील आसा तें आपूण असेंब्लीन डिस्कस करपा लागून तुका टायम दितलो म्हणून. पूण जेन्ना आयज तें बील डिस्कशना येयल्लें तेन्ना तें थंय टेबलूच जाल्लें ना, तें डिस्कसूच जाल्लें ना. तशेंच आयज आमचो चवथो जो पॉयंट आसा तो जी आमची लँड आसा ती आयज खंय ना खंय तरी काबार जायत वयता. जे आयज जमनी आसा, आमचे दोंगर आसा ते काबार जायत वयता. तेका लागून ते प्रोटेक्ट करपा लागून आमचें बील आशिल्लें. तशें जे 5थो पॉयंट आशिल्लो ज्यो आमच्यो रिवर आमच्यो न्हंयो आसा त्यो आयज तेंचें डिस्ट्रक्शन जाता. आयज आमचे सावड्ड्या मिराबागान पळया, आयज जे आमचे 1 म्हयनो जालो ते लोक तेंचे न्हंयेक लागून प्रोटेक्शन करता, ते गांवां लागून आपलें प्रोटेक्शना लागून ते थंय प्रोटेस्ट करता. सो ह्यो आमच्यो न्हंयो तश्योच आमचे गांव सांबाळून दवरपा लागून ही जी बिलां आसा ती टेबल जाल्ली ना, डिस्कशन जाल्ली ना. तशेंच जो 6वो पॉयंट आसा जो आमची खाजन लँड आसा ती प्रोटेक्ट जावपा जाय. ही जी बिलां आशिल्ली ती असेंब्लीन घेवना. कित्याक की फाल्यां जर ही बिलां पास जाली जाल्यार आमचे गोंयकार, आमचे नीज गोंयकारांक हेजो फायदो जातलो. आनी ही जी बिलां घातलेली, जी आमदारान ह्या ओपोजिशनान आमचे 21 बिलां घातलेली ती तेंच्यानी आपल्या फायद्या लागून घालून नासलेली. ती आमच्या गोंयकारांक लागून, आमचे गोंय राखपा लागून, आमचे फुडगे पिळगे राखपा लागून तेंच्यांनी घातलेली. तशेंच आयज हे BJP गव्हर्मेंट फक्त दादागिरी चल्ल्या. आयज ही डेमोक्रेसी काबार जायत वयता, डिक्टेटरशीप जाता. कित्याक जर आयज हे जर सगळे जर बिलां पास जालीं जाल्यार तांकां फाल्यां जे भायले लोक येता तेंची वोट बँक करपाक मेळपाना, तेंकां तेंची आमची जमनी आहा तांकां विकत्यो दिवपाक मेळपाना आनी हेंकां पयसो करपाक मेळपाना. हेंकां आयज आमचे गोंयकाराचें आनी आमचे फुडल्या पिळगेचें कांयच पडोन गेल्लें ना. आनी लोकांनी मातशें चिंतपाक जाय की
हे BJP गव्हर्मेंट आमची गोंयकारांक काबार करता आनी आमकां फक्त म्हणजे फक्त इलेक्शना टायमार फक्त वोट मारपा ते यूज करता आनी मागीर जशें काय निवडून येयले काय मागीर आमकां आमचे जे हक्का लागून आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, आमकां प्रोटेस्ट करचें पडटा आनी वयल्यान आमचेरूच केसी जाता. हे भायले जे लोक येवन हांगा रावल्ले आसात जेंच्यांनी वोट बँक केल्ले आसा ते बिंदास आसा, तांकां कांयच म्हणजे कांयच पडलेलें ना आनी तांकां ते सुशेगाद आसा. आनी फाल्यां जर ते फाल्यां तांकां ते फक्त यूज कित्याक करता, आपल्या कडेन इतले मनीस आहा, फाल्यां ते तांकां हे आपले लोक ते दाखोवपाक तांकां यूज करता. तर हांव आमच्या गोंयकारा कडेन मागतां की चिंतात, फुडलें इलेक्शन येवपाचें आसा 2027 नाजाल्यार 2026 जावंक शकता, तेन्ना मातशें चिंतात आनी चिंतून वोट मारा. कित्याक आयज जर जमनी उरल्यो, आयज आमची शेतां भाटां कुळागरां न्हंयो उरल्यो जाय जाल्यार आमी गोंयकार उरतले, नाजाल्यार आमी काबार जातले. आयज पळयात वयता थंय प्रोटेस्ट चालू आहा, लोक रस्त्यार येयत आहा आमच्या हक्का लागून, आमचे गोंयकार नीज गोंयकार. तर हांव लोकां कडेन मागतां की तुमी चिंतून मत मारा. देव बरें करूं.